तुम्ही आता पळोवंक शकता आनी आमी आतां आमचो MLA डोर टू डोर भोंवता आमचे प्रॉब्लम विचारपाक. म्हाका दिसता कोणूच हे पयलीं MLA हो भोंवूंक नासतलो. आमकां चडशें उदकाचें प्रॉब्लम आसलें. आतां आमी घरान भोंवला चडशें सांगता आमकां उदकाचें प्रॉब्लम आहा. आतां आमी न्हंय पायपलायन ओडलेली आहा ते आतां तेका ते कनेक्ट करता दुसरी पायपां म्हणजे इंटरकनेक्ट करता घरांतलीं. तेका आतां उदक येतोलें म्हाका दिसता चड करून येतोलें म्हणून कित्याक ती न्हंय पायपलायन. आनी आमी आतां अर्दो गांव भोंवलोलो आसा. आतां थोड्याची प्रॉब्लम उरलेली आसा. म्हणजे हांव थँक्यू म्हणून करता सुरेशाक की तो हो MLA आयज पासून केन्नाच हांवें म्हाज्या हितून जाल्यार हांवें पळोवंकूच ना हो डोर टू डोर करून आपण कोणाक प्रॉब्लम विचारली घरांनी. हांव तेका चड थँक्यू म्हणून करता. आयज आमी शिरदाना गांवांत आसा आनी जेन्ना आमी इलेक्शनाक डोर टू डोर करताले तेन्ना आमकां खूब फावटी अशें कळोन येतालें की शिरदाना गांव हो उदकाक लागून सामको पादेशर म्हणटाले. आनी तेकाच लागून आमची धोरणां म्हणल्यार आमी कशेय भशेन उदक जें आसा तें सेल्फ सफिशियंट आनी ऑल्टरनेट डेज उदक हांगा मेळटालें. म्हणल्यार एक दीस मेळटालें आनी दुसरे दीस उदक मेळनासलें. पयऱ्यान मेळटालें आनी मेळटालें तेवूय बीन अर्दे वर बीन उदक मेळटालें. सो आमी जेन्ना आमकां रियलायज जालें की कशे भशेन आमकां उदक हांगा दिवपाकूच जाय. सो तेकाच लागून आमी एक इनिशिएटीव घेतलो की कशे भशेन जी वॉटर सप्लाय आसा ही सारकी बरी वॉटर सप्लाय ह्या शिरदोनच्या लोकांक मेळची आनी तांकां बरें उदक मेळचें ही आमी धोरणां घेतली. आनी आतां आमी ऑलरेडी जी आमची पायपलायन आसा ती ऑलमोस्ट 90% कंप्लीट जाल्ली आसा. थोडी इंटरकनेक्शन जी आसा ती चालू आसा. इंटरकनेक्शन जाली म्हणटकूच आमी उदक जें आसा तें उदक हांगासल्या लोकांक मेळटलें. आमी जेन्ना आतां डोर टू डोर जो आमदार कनेक्ट आमचो इनिशिएटीव हो इनिशिएटीव पहिल्यांदा आमी सुरवात केल्लो आनी कितल्याशे गांवांनी ऑलरेडी आमी तो स्टार्ट केलो. जशें आमी आदुसिम मंडूर विलेज पंचायत जावं बाटीम विलेज पंचायत जावं कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायत आमी आयज शिरदोनाय हो इनिशिएटीव हो चालू केला. शिरगांव पालेम विलेज पंचायतीन शिरदोनच्यान आमी हो इनिशिएटीव सुरवात केला. सो डोर टू डोर करता आसतना परत आमकां खूब कडेन तेंचे लोकल जे इश्यूज आसा तेय अंडरस्टँड जाले. लोकांनी आमकां सांगलें की तांकां कितें थोड्यो स्किमी जाय सिनियर सिटीजनाची कार्डां जावं बाकीचे हेल्थ कार्ड्स आसा जावं आनी तांकां बेजीक जे हें आसा तें मेळूंक ना स्किमी मेळूंक ना. तर थोडे कडेन स्ट्रीट लायट्साचे प्रॉब्लेम्स आसा. बारीक बारीक जे इश्यूज आसा तेय आमकां अंडरस्टँड जाले आनी ते आमी खंय ना खंय फुडाराक आमी ते इश्यूज जे आसा ते सॉल्व करपाक हे काम करपाक लागून हे आमी डोर टू डोर करता. आनी प्रत्येक घरान वचपाचें हो इनिशिएटीव पहिल्यांदा आमी घेतलेलो आसा. कित्याक लागून की लोकांक कळटा आनी आमकांय कळटा की आमचो गांवच्या लोकांचो इश्यू कितें आसा आनी तो इश्यू कसो आमी सॉल्व करपाक शकतले. मॅक्सिमम आमी शिरदोना गांवांत जाता तितले आमचे जाता तितली जी कामां आसा ती केल्ली आसा. आमी जे रोड आसा ते रोड हॉट मिक्सिंग केल्ले आसा. जो इंटरनल आनी एक्सटर्नल रोड्स हे टोटल हॉट मिक्सिंग जाल्ले आसा. तशेंच वॉटर सप्लाय जी आसा ती वॉटर सप्लाय आमी हे पायपलायन घातली म्हणटकूच ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 95% तरी काम कंप्लीट जातलें. खंय थोड्यांचे चुकोन ओल्ड पायपलायन मेटल पायपलायन्स आसा ती रस्टिंग बीन जाल्ली आसतली ती आमकां रिप्लेस करपाक जाय. सो तेवूय आमी रिप्लेस करून घेतले. तशेंच जे इलेक्ट्रिसिटी केबल जावं आमचो अंडरग्रावंड केबलिंग हांगा 100% कंप्लीट जालें. आनी हांगा सगळ्यांक जी पावर सप्लाय आसा पयलीं खूब प्रॉब्लेम जाताले. आमी जेन्ना पळयता जेजू नाजारेचे फेस्त आसताले त्या टायमार तरी म्हाका दिसता कंटिन्युअसली पायपलायन हें जो आमचो पावर सप्लाय आसा तो फेलियर जातालो. सो हे फावट आमकां ते प्रॉब्लेम जावंक ना. आनी हें कित्याक लागून जालां कित्याक अंडरग्रावंड केबलिंग हांगा फूल फ्लॅज जाल्ली आसा HT लायन. आनी आमी फुडाराक LT लायनाचेय प्रपोजल घालून हेंय पासून LT लायनाचे पासून अंडरग्रावंड केबलिंग करून घेतले. जे करून एक आयडल असो गांव हो शिरगांव जावं पालेम गांव आसा आयडल असो गांव जातलो. आनी जे लोकूय सांगपाक शकतले की एक बरी फॅसिलिटी आमकां हांगा मेळटा. आनी जी फॅसिलिटी सरकाराच्या थ्रू ही फॅसिलिटी मेळपाक जाय. म्हणल्यार जेन्ना आमी टॅक्स पेयर पयशे भरता ती आमकां फॅसिलिटी परत मेळपाक जाय. मात खूब लोकांनी हेजे स्टेप्स आसा तेय आमी काम कंप्लीट करून ऑलमोस्ट कंप्लीट जायत येयला. हाफ द वे चालू आसा. सो अशीं बाकीचीय कामां आसा. आतां थोडे आमकां प्रपोजल येयल्या ते थोडे सोलार पॅनल्स घालपाचे जावं सोलार स्ट्रीट लायट्स आसा. नुस्तेकार भावांक आमचे थंय सोलार स्ट्रीट लायट जाय म्हूण सांगल्या. सो तेय आमी प्रपोजल्स इन लायन आसा. सो तशीच आमची जी शिरगांव पालेम पंचायत घर आसा तेजेंय काम चालू आसा. सो ही सगळीं कामां कंप्लीट जातली. आनी हांगा जे आमचो शिरगांव पालेम जो गांव आसा एक आयडल विलेज आनी एक स्मार्ट विलेज म्हणूंक शकतले आमी की एक बरे पैकी फॅसिलिटी मेळटा तसली विलेज पंचायत. थँक्यू. तुम्ही कितें उलयता तुमी उलयता कोण